भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिवया. कित्याक आज आमी हातां घेतल्या सर कामाचेर सर्गेची आशिर्वादां आनी बेसांवां देवूं दी. कित्याक देव दयाळ आनी विस्वासी आनी काकूदार आपल्या भुरग्यांनी ताका उलो मारता आसतना हर एक दिसा तांच्या मागण्याक कान दितालो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर प्रत्येक तरान देवाचे उतार आज म्हणटा आमकां किर्तनांत 50:9 वळी 9 साम चॅप्टर 59 वर्स 9 अशें म्हणटा. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. प्रत्येक तरान म्हज्या फाटल्यान म्हणा म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. सांगतलो म्हणया म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तर आज ह्या सकाळच्या वेळा आमकां उत म्हजे गाटाये आमची गाटाय आमचो सोमी. आमची गाटाय आमचो सर्गीचो बाप जावन आसा. आमची गाटाय आमचो पवित्र आत्मो जावन आसा. आज प्र म्हजे गाटे तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. सकाळच्या वेळा आमची नदर त्या सोम्याचेर लावया. साम 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लायले वयजरा तुजे मोका मळपड जळटाले. आमचे सकाळी आमच्या जिवितांत जेजू पयलो जागो दिवया. सर्गीच्या बापा पयलो जागो दिवया. खंडीत जावन सगळो दीस आमचो परजळूं दी. आशिर्वादीत जावं दी. नाजाल्यार राती आमी सॅड जावन न्हिदता परतून आमी सॅड जावन उठ्ठा जावं फुरो. राती खंतीन आमी न्हिदता परतून सकाळी उठ्ठा न्ही खंतीन आमी उठचे न्ही. त्या खातीर आज सांगा हे उतार अपुर्व्यान म्हणटा की म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. म्हजी गाटाय म्हजी सकत म्हजी बोळ म्हजो आदार सगळो म्हजो बाप जावन आसा. त्या खातीर कित्याक तुंच देवा म्हजे कोटे. तुंच देवा म्हजो आसरो. आज बरें कर म्हणा तेन्ना टायम मेळटा तेन्ना सगळो म्हणा खंयचे
किर्तनांत 59 ओळी 9 किर्तनांत पण ल्हानशी उतार आमी शिकोवंक जाय. थोड्या फावटी आमी निरासन बसता, अस्कतकायेन बसता आनी त्या दाळा एक उतार आमकां जिवाळ करता. कित्याक ते उतार देवाचे. मनशांनी आमकां सकयल घालची उतरां उलयल्या जावं फ्रो. मनशांनी आमकां आज दुखेस्त जावची उतरां उलयल्या जावं फ्रो. मनशांनी आमकां केंडला जावं फ्रो. आमी पात्यल्ल्या मनशांनी आमचो हात सोडला जावं फ्रो. जिवितान ल्हान व्हड जायती घडिता दिसान दीस आमच्या जिवितान येवनूच आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांची येते आसा. संवसारांत वयर सकयल आसा, संवसारांत वायट आसा, संवसारांत दुरसोणी आसा, संवसारांत कावजिणी आसा, संवसारांत अस्कत काय आसा. जर तुज्या देवाचेर तूं पातयेणी दवरताय तुजो देव घटायचो देव जावन आसा. तुजो देव तुजो आसरो जावन आसा. तुजो देव तुजे खडाप जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळची एक घडी आमचे दोळे धांपया, आमचे हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया. देवा बापाक पुता पवित्र आत्म्या अर्घ्य दिवया. प्रत्येक तरां त्या बापान हो सकाळीचो वेळ आमकां दिला. सर्गांनी संवसार रचलो देव, तुका आनी म्हाका आवयच्या गर्भांतल्यान वळखोवचो देव, आमच्या सगळ्या समस्यांनी कश्ट जाणत जाल्लो देव आज तो आमच्या सांगात आसा. आनी म्हणटा पुता हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला. आज तूं भिया नाका, हांव तुका चलोवन व्हरता, हांव तुज्या आदाराक येता, हांव तुज्या सांगात येता. बापा तुज्या बुजवणेच्या बरवेशेच्या विस्वासी उतरा खातीर हांव काळजांत तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिन वाजता. मोगाचे न्हू एक वर्तेक उतार जावन आसा किर्तनांत साम 119 वर्स 116 किर्तनांत 119 वडी 116 आमकां अशें म्हणटा की तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ आनी म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. आज म्हणा कित्याक म्हळ्यार तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या बरवेशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. हे दुसरे वर्ड्स आमकां म्हणटा की म्हज्या बरवेशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. तुजो बरवसो कसो आसा, कोणा तें आसा. पण एकडे अब्रामाचो बरवसो म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा म्हणटा की उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 पळय. उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 आमकां भोव अपुर्वान म्हणटा की तेन्ना अब्राहमान आपल्या साकराक सांगलें गाडवा सांगात तुमी हांगाच रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी पाटी येता. जेन्ना अब्राहमाक देव म्हणटा की तुजो एकलोच पूत उतार प्राय जाल्लो इसाक ताका बली दी म्हणटा आसतना अब्राहम पाटी मुखार पळोना आनी ज्या दोंगरार सांगलें त्या दोंगरार आपल्या पुताक घेवन वता. बलये सांगता कितें जाय आसा सगळें घेवन वता. तेन्ना साकराक दोंगराच्या सकयलच दवरता आनी म्हणटा की अपुर्वेन पळय अब्राहमाचो बरवसो पळया. अब्राहम म्हणटा की जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 5 उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 म्हणटा की तेद्वा अब्राहमान आपल्या साकराक सांगलें गाडवा सांगता तुमी हांगा रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता. कित्याक अब्राहमाक म्हणलें की तुज्या पुता बली भेटय आनी पूत पाटी येवचेर ना. कित्याक अब्राहमान बली भेटोवंक थंयच म्हज्या मग हांगा अब्राहम म्हणटा सकयलच म्हणटा की पळया आनी हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी पाटी येता. उपरांत हांव आनी म्हजो पूत तुमचेशी पाटी येता. तो अब्राहमाचो बरवसो जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू 22 वळी 11 आनी 12 एकडे वाचचे आमी 11 and 12 जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 11 and 12 एकडे वाचया. तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार थावन उलो मारून म्हळें सर्वेस्पराच्या दुतान जेन्ना इसाकाक बली भेटयतना सर्गार दुतान उलो मारून म्हणलें अब्राहम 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 अब्राहम. ताणें जाप दिली आपले हांव हांगा आसा. दुतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका. कित्याक तूं देवाक मानवालय म्हण आतां कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार आपल्या स्वंत पुताक सयत तूं बली भेटोवंक पाटी सरोवंक न्हय. तसलो तुजो भावार्थ, तसलो तुजो विस्वास. मोगाचे न्हू आज किर्तनकारां आमकां म्हणटा की बाबा तुवें बसयल्लें त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ
आनी म्हज्या परवेशांत निराशी जावंक दिवं नाका. आब्रामाचो भावार्थ देवा थंय थीर आसलो. आब्रामान सगळे उत्तर 100 वर्सां प्रायाचे भुरगो दिल्यार त्या भुरग्याक देवाक दिवंक तो फाटी सरोंक ना. आमच्या जिवितान म्हज्या मगचे न्हू देवा थंय आमकां कितलो भरवंसो आसा आयच्या तारीखेर. आज आमी देवाक कितलो वेळ दिता, देवा थंय कितलो होंदवून आसा आमी, देवा थंय कितले आमी एक जावन आसा. हांवें पोर म्हणलें श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो तांच्या जिवितान पळया उज्याचे ते नदर लावना, रायेचे ते नदर लावना, रसल्या देवाचे ताणें नदर लायली. उज्यान घाला जळोन लासून वता आसलें कित्याक तसलो उजो मुखार आसलो. मोगाचे न्हू आमच्या जिवितान कश्ट दिसान दीस मुखार आसा. दुरसोणी हिराराय नांवपाड करचे नाका जाल्ली गडिता दिसान दीस आमच्या मदें येते आसात. जावं फुरो आमी अन्याय करिना जाल्यार आमचेर अपराध म्हणटाली जायते आसा जावं फुरो जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू तातूंतल्यान तुका रचलो, तुका जाणवाय दिल्लो, तुका गिन्यान दिल्लो, तुजो मोग केल्लो, तुजें नांव हाताच्या तळटार कांतयल्लो. हर एक दिसा पुता हांव तुज्या सांगाता आसा, तूं गाबर नाका, भिया नाका. तुज्या हर पिडेच्या वेळार, तुज्या समस्येच्या वेळार, तुज्या कश्टाच्या वेळार हांव तुजो आदार जावन रावता म्हणलो देव हमेशा तुज्या सांगाता आसा. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी कोणाचेर भरवंसो दवरूंक जाय. आब्राहामान संपूर्ण भरवंसो देवाचेर दवरलो. श्रद्धक मेशक अबेदेनेगोन संपूर्ण भरवंसो देवाचेर दवरलो. उज्यान कांयच करूंक जावना. हांगा बली भेटोवंक आयिल्ल्या आब्राहामाच्या पुताक आनी आब्राहामाक देवान निवारले. परतून साकरा लागीं सुरक्षीत वचून साकरांतून घरा मनशाक पावूंक देवान तांकां आदार दिलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार आमी निराश जाला जावं फुरो परतून तुमी सुटसुटीत जाया. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एक दिसा परजळीत जाल्ली जावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी उसवाडाची भुरगीं जावंक जाय. जो प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:8-12 म्हणटा की एकलो तो जेजू जावन आसा उसवाड ह्या संवसाराक आयला. त्या ताची पाटलावदोर जावन आसली आमी सदांच उसवाडांत जियोंक जाय. आज आमी मागया एक दीस आयच्या दिसा आमचें जिवीत सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया. सोम्या आज आब्राहामा बरी तुजेर भरोस धरून करपाला पळय. आयिल्ले समस्ये आज समस्या फॉलो केल्ले वय जाल्यार ते समस्ये तुजे जैत व्हरतले. समस्येचे पाटलावदोर जायनाकात. आमी निजा देवाच्या त्या सर्वंदर जेजूचे पाटलावदोर जावया. कित्याक तेन्ना आमकां जैत मेळटा. जेजून ह्या संवसाराच्या सर्सकतेचे जैत वेला. त्या खातीर आमी जैते वंताची पाटलावदारां जावंक जाय. ताची एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी प्रत्येक त्या गायनान देवाक अर्घ दिता आसतना आब्राहामा बरीचो भावार्थ तो देव आज आमकां फावो करूं दी. श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो बरीचो भावार्थ तो सडवंदर जेजू आज आमकां फावो करून दी. तो पवित्रात्मो आज आमचो दीस चलोवन मुखार व्हरूं दी. सगळ्या वायटांतून आमकां सुटका आनी सडवण मेळूं दी. आमेन. ह्या गायनान भाग घेत आसतना हांगा आसते 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सोमी म्हजो गोडी काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका. सोमी म्हजो गोडी काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका. पासवो सोडून दिवून भूक म्हजी तांबयता. नितळ उदक दिवून तान म्हजी बागयता. बलिश्टान ताच्या शाबीत म्हाका राखता. कोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदराक पायता. सोमी म्हजो गोडी काय ना उणे म्हाका तणे
सोमी घटाय दिता सारके नीट वाटेरी सोमी सलोन भरता कती दुकान मोज्या मोगान तो बुजयता अंकरान संताना उजवाड मुजो जाता सोमी मुजो गोडी काय ना उणे माका तणे तणासले कडे सोरो दिता माका. प्रेज द लॉर्ड. रेनिटा डिसोजा म्हणली बहीण अबुधाबीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव जवळ्या भुरग्यांक गुरुवार आसल्लीं आनी डॉक्टरान म्हजी प्रेग्नन्सी रिस्क आसा म्हणून सांगल्लें. तेदना हांव कंतीन बुडुल्लीं. ते दडा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन हांव मागोवन आसलीं आनी आतां म्हजी प्रेग्नन्सी बऱ्या तरान जावन आनी म्हजीं भुरगीं बऱ्या भलायकेंत आसात. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका थोड्या हप्त्या आदीं चेस्ट इन्फेक्शन जाल्लें आनी हांव रगत ओंगतलीं. हांव सगळीं भियेल्लीं. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान बुसार नासलीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन व्हडा भावार्थान हांव रडोन मागोवन आसलीं आनी आतां 1 हप्तो जालो म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया. ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक फाटल्या 10 वर्सांतावन ताणें काम केल्ल्या ताच्या पयलेंच्या कंपनींत PF पयशे मेळोवन येतले. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आनी हांव मागोवन आसलीं आनी आतां आजाप म्हणल्या बरी 15 दिसांनी ताचे सगळे पयशे ताका मेळ्ळ्यात. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक MRI टेस्ट करूंक आसलें. ताणें MRI पयल्या पोवटीक करचें जाल्ल्यान तो मस्त भियेल्लो. त्या दडा हांवें स्कॅनिंग सेंटराच्या भायर बसून डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लें देवाचें उतार आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10 हांव सदांच उसार नासली आनी आतां ताचें स्कॅनिंग बऱ्या तरान जावन ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मेरी म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एक सायड दूख आसली. हांव मस्त भियेल्ली. म्हाका डॉक्टरान स्कॅनिंग करूंक सांगल्लें. हांवें म्हजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. आतां म्हजो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या पासत देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. एकडे आमचे दोळे धांपी आमच्या मोगाच्यानो मागया आमी. बापा तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुदा जावन आसाय. बापा हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांच्यो तूं नदर लावन आसाय. आब्रामाक थोड्या वेळाक तपासणी केल्यार
परतून वर्त्या मोगान तुवें ताका आरोवन धरलाय बापा. हर एक दिसा ल्हान व्हड तपासणी आमी जिवितांतूं केला री वर्त्या मोगान तूं आमकां आरोवन धरते आसाय बापा. आयचो दीस चलयता आसतना आमकां तुजो आदार जाय बापा. बापा आयचे दिसा अब्राम बरेचो भावार्थ म्हाका दी. श्रद्धेक मेशक अबेदनेगो बरेचो भावार्थ आज आमकां दी बापा. तुज्या भुरग्यांनी सदांच तुजे नदर लावन जियो कृपा लाय बापा. अस्कत काय सांपड नासतना अस्कत कांयचो पाटलावदर जायनासतना रसल्या देवा तुजो पाटलावदर जावंक आज आमकां आदार दी बोळ दी मागया आमी मागाळा बापा. आज आमी मागता बापा प्रत्येक तरान आमच्या कितल्याय लोकांनी माग म्हणला बापा. कोणाचें कार्य आसा भिरांत आसा पावस येताय म्हणल्या विशयांत तांचेर नदर लाय बापा. बापा आज मागता कोणाक आयसीयूंत आसात वेंटिलेटर आसा मरणाचे तणीर आसात बापा तांचेर नदर लाय काकूत कर बापा. बापा आज कितली बाबणी बऱ्या कामां वचून आसा जावं फ्रो इंटरव्यूक जावं फ्रो भायल्या गांवक वते आसात बापा तांचो फुडार नंदन कर बापा. आमच्या तरणाट्यांक उदार गते पावय. आमच्या तरणाटे चंचल मत परतून घट कर बापा. आमची तरणाटे कितले कडेन हालोवन आसात बापा तांची अस्कत काय तूं तांच्या सांगात राव गटाय दी बोळ दी आदार दी बापा. आज मागता तुज्या भुरग्यांची नदर लाय. तुज्या भुरग्यांशी बिरमत पा पिडेंत आसल्या कश्टान आसल्या दुकान आसल्या आज कोण हाता घालची कामां तूं पोंता पळय बापा. सगळ्या अनवरांतून आमकां राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन. हांव कारवारतावन येयला. म्हगेलें नांव जिलेट. म्हाका सोमार दीस ताप येयल्लो आनी इतलो ताप येयलो की हांवें म्हाका केन्ना जिवनाक पळयला बेड्डा वयल्यान उठूं जायनासलें. 4 दीस जाले की म्हाका बेड्डा वयल्यान उठचें म्हणल्यार भारी कश्टाचें आनी कसलेंच हांवें चाखलें आनी अन्न आनी उदक घेवचें म्हणल्यार म्हाका भारी कश्ट जावन आसलें. पूण हर एक दीस हांव देवाल मागणें ब्रदराल मागणें आसा ते 24 तास म्हणलेल्या भशेन रावता आनी सोमार आनी मंगळाराक हांवें ते मागण्या हात लायिल्ला. आनी बुधवार दीस हांवें चिंतलें कित्याक हांव मागण्या हात लायनासतना म्हगेलो जीव असोच नास करून घेवन आसा. म्हाका आयकचें नाका कोणा कडेन उलयचें नाका कितें पळोवचें नाका तितले कश्ट म्हाका मारले. आनी दोनी तकले शीर कितें जातालो म्हणल्यार काण थुटून उडयल्ल्या भशेन जाताल्यो आनी हांव चिंत्तालें हांव कसलो की म्हाका रोग येयला आनी हांव उठना म्हण घेवन. तरी हांवें बुधवार दीस एक मागण्याक म्हाका पेटिशन घालूंक कळना त्या दिसा हांवें एक कॉल केलें. कॉल केले नंतर सिस्टरीन घेयले कॉल आनी तेन म्हाका मागणें केलें. हांवें देवाक अर्ग दिलें कित्याक देव बरो जावन आसा आनी तो केन्नाच आमकां सोडना. आमी कितली पातकी जाले जाल्यार आमचेर कश्ट येयले तेन्ना आमी हेरांचो बीन उगडास करूं जाय. आनी ह्या संवसाराचेर जायते भाव भयणां आमच्या भशेन त्रासान आसात पिडेन आसात कश्टान आसात. तेमचे पासत आमी हर एक दीस मागूं जाय. तेन्ना देव आमगेले मागणें सगळें आयकता आनी सगळ्यांक आमकां बक्षिता. देव दयाळ मोगाळ आनी काकूळ तिवंत जावन आसा. अर्गां तुका जेजू वगडाप तुका जेजू थँक्यू तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांवें म्हज्या पुताक कतरांत काम मेळचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार साम चॅप्टर 9 वर्स 9 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आमी मागोवन आसल्ल्या. आतां म्हज्या पुताक एक बरें काम फावो जालां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. येवजीन म्हणली भयण USA तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा गेल्या वर्सा म्हज्या दुवेचें काम गेल्लें आनी तें तेदेस्पोर जाल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. आतां देवाच्या दयेन ताका एक बरें काम फावो जालां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या कुडींत मस्त दूख आसल्यो. हांवें सगळें टेस्ट केल्यार रिपोर्टांत कांयच प्रॉब्लेम दाखयनातलें. तेन्ना हांव कंतीन बुडल्लो. ते दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्लो. आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान दिंबयेर पडोवन हांव मागोवन आसल्लो. आनी आतां चिंतिनातले बरी म्हजी दूख सगळी नपैंच जाल्यात. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.